आतां न्ही बेबी न्हिदला सो म्हटलें आतां कान तोपता आमी ताका तुमकां आनी हो मुमेंट न्ही मातशें इमोशनल म्हणजे कितें पळोवपाक बरें दिसना धाकटो आहा न्ही तो ताका लागून सो आतां आमी कान तोपता आनी भावोजी को तोपतलो कान शिव हांव घेवन बसतलो सो पयलीं न्ही कानाक न्ही मार्क करून घेता कान तांबडे आले रे सो कान तुपून जाल्ले आसा असो रडलो मागीर उगी रावलो फोन आयडिया ना आयडिया आयडिया सो मातसो रडलो मागीर उगी रावलो सो आतां न्ही आमी ताका पाळण्यांक घालतले सो ते पाळण्यांनी मातशें डेकोरेशन करता दाखयता तुमकां सो पाळणे काडला मातशें फुलां बिलां घालून न्ही मातशें डेकोरेशन करता फुलां ना हार बी हाडूं तुमी आज तीन हाडलें न्ही आज आतां घाल तूं मागीर हे काल न्ही थोडे भयणीन न्ही हार करून दवरला सुटी आसलेले फूल ते अशें ताका डेकोरेशन कर हय आनी थोडे हितूनय आसा आमचे गडबड हेका वचोंक जाय न्ही एकांक सुमार कामाक ताका लागून आमचे गडबड हांगा लास्ट टायम न्ही रितीबाई टायमार अशेंच होम घालून गेल्लो तो कान तोपतना तो नासलेलो शिव आनी पाळण्यांक घालतना बी नासलेलो शिव आनी त्या टायमार सेम जालें आनी ह्या टायमारूय सेम जाला ताका लागून आमची गडबड सो इथे पाळण्यांक घातलें न्ही मागीर टेंशन ना ताका लागून सो हांगासर पळयात अशें सिंपलशें डेकोरेशन केलां फुलां घातलां हें पळयात आनी करता सकयल घालता फुलां आनी आई न्ही हांगासर करता कितें करता हे ते मुगाचे करता मुगाचे करता पाण्याचे सकत 4 दिकांनी दवरूं जाय ते आनी भुरग्यांनी आमी मुगाचे करता आई आनी ते करून न्ही पाळण्या कडेन दवरतात भुरग्यांनी म्हणजे मूग गोड घालून न्ही गे गोड सोय घालून ते पाळण्या कडेन दवरूंक जाय मागीर कितें करूंक जाय ते भुरग्यांनी मागीर ते भुरग्यांक घेवन खावप खंय हांगा भुरगे आसा हांगा 3 भुरगे आसा ते मागीर ते घेवन काडून खावंक जाय अशें आसा ते जालें आमच्या नेबराक आपयला ती येतली न्हांवपा न्हांवन बी येतली खंय तिका मातशें यो म्हणलें तिका मातशें पाळण्यांक घालपाक
घरी कोणते नाही आमची शेण ये नो हा आता आवाज गेलो हा काही ना काय म्हणतो कशी घाल आणि साखर बोट घे तोंडाला थोडे हात बुडे सकार शुगर साखर बोट घे बोट घाल बिर्याणी पाय पड थँक्यू सो झाले आमचे रिच्युअल आता अनेक रिच्युअल्स हा म्हणजे अनेक सेलिब्रेशन आहा ते आता करता आम्ही ओके सो झाले बरे भशेन आणि हेका वचपाची घाई इश्यून आता सो आयज न्ही म्हणजे पयणीचे वेडिंग एनिवर्सरी आहा सो म्हटलं केक कट करया आतांच कित्याक सांजचो न्ही शिव ना ताका लागून केक घेवन येयलो तो शिव हय सो म्हटलें आतां केक कटींग बिटींग करया आमी रातचो तो उरचो ना न्ही तो केक घेवन येयलो तो म्हटलें ते बारीकशें सेलिब्रेशन करया तो बाबू न्हिदला ये भाऊजी यो केक कट करया मागीर दाखयता तुमकां आयज आमगे स्पेशल कितें आहा जेवणाक स्टँड दिवं आमगे केक कट करपाक स्टँड बरो आहा घे अय्यो गे तू थंय रावनार चिन्नो थंय आं चल कार्तिक वची कार्तिक अरे भाऊ वच रे ब्लास्ट करूया चला कोण म्हणटा ऋतू म्हण हॅपी एनिवर्सरी म्हण Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. हॅपी एनिवर्सरी टू भाऊजी दीपा हॅपी एनिवर्सरी टू यू चिन्नूची आवाजच ना आवाजच ना. अय हा होय शिव डाएट करता आईच तुमकां आई मेळोंक ना न्ही आई खंय आय म्हण आय म्हण गे आयज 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 स्पेशल आहा दाखयता तुमकां मुगाचो रोस केला आणि शेवया खीर केला दूध घालून आणि शीत आणि ब्रिंजल फ्राय हांव खावचें ना तुमी आनी कमेंट करनाका ब्रिंजल बी खायनाका म्हणून ब्रिंजल हांव खायना हांव जस्ट मुगाचो रोस जेतले आनी कांय ना जस्ट सिंपल आयज भाजी बिजी बी करूंक ना आमी कित्याक हेका बेगिना वचोंक जाय न्ही हांव आतां जेवन वयतलो हेका पयलीं वाडटा हय हेका वाडटा मागीर सुशेगाद आमी जेतली सो आयचो दीस अशें आसलेलें
12 डेजांनी आमी अशे रिच्युअल्स करतात. इफ बॉय जाल्यार न्ही 12 डेजान करतात. इफ गर्ल जाल्यार 11 डेजान करतात. ओके, सो जालें बरे भशेन. हेंच म्हाका टेंशन आसलेलें, तें बरे भशेन जालें न्ही मी टेंशन ना. ओके, सो नांव कितें दवरलां हें तुमकां हांव आतां सांगचें ना, आनी प्लीज तुमी म्हाका कमेंट करनाकात की नांव कितें आहा तें. नांव आनी फेस न्ही तुमकां रिवील करतले. एक बारीकशें आमी फंक्शन दवरलां, म्हणजे नेक्स्ट मंथ दवरतले. डेट अजून फिक्स जावंक ना आमचे. सो तेन्ना तुमकां फेस आनी नांव आहा पळय ते रिवील करतले. ओके, सो आनी कान तोपलो तेन्ना सामको तांबडो जाला सारको. जस्ट एक 5 मिनटां रडलो, मागीर ना, मागीर उगी रावलो आनी तशें कांय ना. कित्याक आतां आमी न्ही आतांच तोपतात, म्हणजे 12 दिसाक तेन्ना कितें आसता मातशें पातळ आसता न्ही तें, आनी तोपपाक बेगीन जाता. इफ 1 मंथ बीन दवरलें न्ही, इफ चड वेळ दवरलें न्ही, ती कितें जाता मागीर कान मातशें थीक जाता चामडी, तेन्ना आनी खूब तांकां दुखता. सो आतां कांय ना, जस्ट पातळ आसता, रोखडे तोपले गेले. सो ना, मातसो रडलो तो, चड ना, मातसो रडलो उगी रावलो आनी कांय ना. तो रिती खूब रडलेलो. हो ना, फीट केलें आनी न्हिदलो मी आतां तो. सो टेंशन ना. हांवें ड्रेस चेंज केले, ताका फीट करचें पडटा न्ही, ते साडयेन जायना, ताका लागून. सो आयचो ब्लॉग अशें आसलें जाल्यार कमेंट करात. ओके, जशें आमचे रिच्युअल्स आसा ते तुमकां हांवें शेअर केल्ले आसा. ओके, आयला हांगासर कितें हाय न्ही, आतां बाय करपाचें. पुरो जालें सारकें. केन्ना जीवन न्हिदता जालां म्हाका, इतलें पुरो जालें. ते रातचें झेम जायना न्ही, ताका लागून. तो न्हिदताना हांवें न्हिदोंक जाय. ओके, सो चला, हो ब्लॉग न्ही हांव हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा, शेअर करात आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करात. तो मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओन. टील देन बाय, टेक केअर.